पर्वरीतल्या लोकां खातीर आनी म्हणजे पेंजीम टू पेडण्या म्हणजे मोपाचेर वचपी लोकां खातीर कंजेशन थंय उरतालें पळय न्हू, हेवटेच्यान ट्राफीक सगळें स्ट्रीमलायन जातलें आनी लोक जाता तितके कंजेशनांतल्यान भायर वतले म्हणून आयचो रस्तो हो उक्तावण जाले. सुमार 650 कोटी रुपयाचो पर्वरी फ्लायओव्हर ऑगस्ट 2026 मेरेन तयार जातलो. नॅशनल हायवे 66च्या बायपास रोडाच्या उक्तावणा वेळार मुखेलमंत्री पर्वरी फ्लायओव्हरा विशीं उलयले. फक्त 4 म्हयन्यांत 70% फ्लायओव्हराचें काम पुराय जालां आनी हो पुराय फ्लायओव्हराचो प्रोजेक्ट 2026 मेरेन पुराय जातलो अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. हे काम क्वॉलिटी आनी स्पीड दोनूय दाखयता. ह्यान पयलीं फाटलीं 50 वर्सां मेरेन गोंयाक 650 कोटी रुपया इतले कोणीच दिवं नाशिल्ले अशें मुखेलमंत्री सांगतात. पणजे उपरांत आतां पर्वरी वेगान डेव्हलप जाता. आमी फुडल्या 25 वर्सांच्या विकासाची तयारी करता आनी आमचे रस्ते हे 100 वर्सां टिकपा खातीर बांदल्यात. आमी ही कामां करतात ती लोकांच्या फायद्या खातीर करतात म्हण मुखेलमंत्र्यांनी आपल्या भाशणात सांगलें. सगळ्या जाणांनी आमच्या फ्लायओव्हराचें काम पळयलां. ज्या स्पिडीन फ्लायओव्हराचें काम चल्लां आतां पर्यंत अशा पद्दतीच्या स्पिडीत खंयचोच प्रोजेक्ट नाशिल्लो. तो टायमा पेक्षाय बेगीन कंप्लीट जो आहा तो प्रोजेक्ट हो करतलो हाची म्हाका निश्चितच खात्री आसा. आनी एकदां प्रोजेक्ट कंप्लीट जालो काय तुमकां म्हाका दिसता म्हणजे पर्वरकारांक जितको रिलीफ मेळटलो पळय न्ही तितको आनीक रिलीफ कोणाकूच मेळचो ना. पूण आयज उदक जावं रस्तो हो हेच्या खातीर कंटिन्युअसली सरकार सदोदीत लोकां खातीर काम करीत आसा. आतां आमी साल्वादोर जमून त्या पंचायतीन उदकाच्या टाकयेचें इनॉग्रेशन केलें. हांगा 2 उदकाच्या टाकयेचें इनॉग्रेशन केलें. म्हाका खबर आहा फाटले 7 दीस उत्तर गोंयच्या विशेश करून बार्देस तालुक्यांतल्या लोकांक उदकाचे थोडेशे हाल सोंसचे पडले. पण हांवें आत्ताच डिक्लेअर केला त्या प्रमाणे आमी डिपार्टमेंट ऑफ ड्रिंकींग वॉटर हे नवीन डिपार्टमेंट डिक्लेअर करता जेणे करून ते उदकाचेरूच फोकस करतले. फुडल्या 25 वर्सांक गोंय उदकाच्या बाबतींत पूर्ण स्वयंपूर्ण करपाक जाय. आमकां आतां इट इज अ हाय टायम. आमी तिराळीचेर डिपेंड सदोदीत रावूंक शकना. आमी आमच्यो उदकाच्यो सोर्सीस सगळ्यो डेव्हलप करच्यो पडटल्यो. आमचें उदक आमकां ओन जनरेट करचें पडटलें. ताच्या खातीर सगळे रिजर्वायर आसतले बाकीचे सगळे म्हणजे आमी 2 चेक डॅम आतां म्हणजे तुमच्याच खातीर खरोच चेक डॅम आमी साळात न्हंयचेर व्हडलो घालता म्हणजे ताची कॉस्ट इज एप्रॉक्सिमेटली 300 crores. तेवटेन आमी गांजा म्हणजे फोंड्याक उजगांव तेंकोन आमी थंयसर एक व्हडलो चेक डॅम घातला म्हणजे म्हादय नदीचेर. तोय चेक डॅम्पान आतां तेवटेन उदीक वचपाक लोकांक खूब मोठ्या प्रमाणात लागला. हे जेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणून हांवें म्हटलें आमी सातत्यान भारतीय जनता पार्टीचें सरकार डबल इंजिनचें सरकार हे विकसीत भारत मोदीजीचें स्वप्न फुडल्या 25 वर्सांचें विजन तयार करता आनी तें विजन इम्प्लिमेंट करपाचें काम करता. आमचेंय सरकार त्याच धर्तीचेर विकसीत गोवा 2047 फुडल्या 25 वर्सांचो प्लॅन रेडी करता. ताज्या खातीर फावंडेशन आनी एक्झिक्युशन करता. खंयसरूच आमी जशें म्हणटा स्वार्था खातीर राजकारण करपाचें ना. आमकां देश प्रथम द्वितीय पार्टी तृतीय आमी म्हणून लोकां खातीर कंटिन्युअसली काम करप हो आमचो ध्यास आसा. आनी त्याच धर्तीचेर म्हणजे तुमी जर कंपॅरिजन केलें जाल्यार ह्या 10 वर्सांचो गोंयचो विकास तुमच्या लक्षांत येतलो आनी फाटल्या 50 वर्सांचो गोंयचो विकास तुमच्या लक्षांत येतलो. ह्या 10 वर्सांक जो आमी विकास केला हो फुडल्या 25 वर्सांचें विजन मुखार दवरून केला. म्हणजे जवळपास आमी जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आत्तां रेडी करता फुडले 100 वर्सां तरी आनीक इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करपाची गरज ना. जसो आमी अटल सेतू बांदलो, पर्वरीचो फ्लायओव्हर बांदता आनी जुवारी पूल बांदलो म्हणजे पेडण्याच्यान काणकोण पर्यंत उरलेलोय रोड आमी कनेक्ट करता. फुडलीं 100 वर्सां म्हणजे हाजी कशाच पद्दतीचे आनीक कितलेय जरी ट्राफीक जालें जाल्यार आनीक रस्तो म्हणजे हायवे नॅशनल हायवेनी करपाचो गरज लागची ना. अशा पद्दतीचें इन्फ्रास्ट्रक्चरा हें विजन दवरून आमी काम करता. पण हें काम करता आसतना थोडेशे त्रास जाता. लोकांनी थोडेशे त्रास सहन करता ना म्हणना हांव. पण थोडेश्यो म्हणजे एकदां रागान मातशें उलयता ते कमी करचे कारण आमी मोगानूच उलोवचें कारण आमी तुमच्याच खातीर करता. तुमचो मोग पयलीं आसलो आतांय आसा फुडें आसचो इतकेंच हांव तुमच्या लागीं मागता. आनी परत एकदां बाब रोहन खंवटे हाचें खूब खूब अभिनंदन करता. तो एफर्ट्स घेवन म्हणजे पर्वरींतल्या लोकां खातीर आनी म्हणजे पेंजीम टू पेडण्या म्हणजे मोपाचेर वचपी लोकां खातीर म्हाका दिसता सद्या हो रोड जो आहा पळय न्ही ही लायफलायन जातली म्हणपाक काय हरकत ना. कारण कंजेशन थंय उरतालें पळय न्हू हेवटेच्यान ट्राफीक सगळें स्ट्रीमलायन जातलें आनी लोक जाता तितके कंजेशनांतल्यान भायर वतले म्हणून आयचो रस्तो
हो उक्तावण जालें आयच्यान लोकां खातीर तो सांजच्यान उगडो आसतलो ही जाहीर करता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता.